नमस्कार, हांव प्रिन्स शेखर. आमच्या कोंकणीचें दायज आख्ख्या संवसाराक पडचल्लां आनी आतां चिकाली बायो क्रुसेडर्स हें कोंकणीचें दायज पारकोण्यांतल्यान आख्ख्या संवसाराक परजळूंक सोदतात. आमी तियात्रिस्तांनी कोंकणीचें दायज तियात्राच्या रुपान परजळ्ळां आनी आयच्या दिसाचें हें पारकोणें तुमच्या लागीं विचारूंक म्हाका भाग फावो जाला. आनी चिकाली बायो क्रुसेडर्स हें पारकोणें आख्ख्या संवसारा मेरेन पावयतात. वॉट्सॅपाचेर, फेसबुकाचेर आनी दिल्ल्या नंबराचेर तुमी तुमचो आन्सर धाडपाचो आनी खुबशे इनाम जिखपाचे. तर आयच्या दिसाचें पारकोणें आयकोन घे. आयच्या दिसाचें पारकोणें तांबडी पोगडी 5वी दाळी. आनी एक फावटी सांगता, पारकोणें तांबडी पोगडी 5वी दाळी. कितें तें सांग.